ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಯೇಸಯ್ಯ ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಯೇಸು ತುವೆಂಸ ದಿಲ್ಲೋ ಉಸ್ವಾಸ್ ಗೇವುನ್ ಆಸಾವ್ ಹಂಗಸರ್ ಆಸಾ ತುಜಿ ಸ್ತುತಿ ಕೊರೋಂಗ್ ತುಗ ಆರಾಧಾನ್ ಕೊರೋಂಗ್ ತೂ ಮುಜೋ ದೇವ್ ಆನಿ ಜೇ ಕಿತೆ ಮುಜಾ ಜೀವಿತಾಂತ ಜಾಲಾ ತೆ ಸಗಳೆ ತುಜೆ ವರ್ವೆ ಜಾಲಾ ಮುಳೆ ಮಾನುನ್ ಗೇವುನ್ ತುಕಾ मुझो मोग केल्या देवा मुझा जीवितांत जायते उपकार केल्या देवा मुझा जीवितांत हर एका मेटाने म्हाका राखून वरच्या मुझा सोम्यांक हे आराधन करूंक हांव हांगासर आसा वय देवा सोम्या जेजू क्रिस्ता जेदना ते कोडकार बरें पण घेवन ते पाठी गेले उपकार बावडोंक आयलेल्या हें बरेंपण तुजें थावन जालां म्हळें भावार्थान वळखून घेवन उपकारी काळीज घेवन त्या आयलेल्या त्या कोटकारा विशांत तूं व्हंकळीक उलयल्लोय बाकीचे न्हू खंय गेल्यात म्हणून तुवें विचारलें वय जेजू तुजें थावन उपकार आमी घेतल्यात म्हळे वळखून घेवंक तूं आमकां आपयताय तुजे तावन उपकारी मन आपणायलेले आमी ह्या उपकारी मनान तुवें केल्ले सगळे उपकार ते मतींत हाण तुका स्तुती करूंक तुका हकलाप दिवंक तुका महिमा दिवंक आमी फुडें सरसय म्हणून तूं आशेताय
आनी देखुनूस आस मगळा जेसू आमी सोमेस्ता हंगसर आयल्याव वय आमचो देव जावन आमचो सोमेस्त जावन आमचो सर्वस्व जावन तुवें आमकां जण एकल्याक केल्ल्या हर एक उपकारा खातीर आमी तुका अर्घां दिता तुजी स्तुती गाता तुका आमी महिमा दिता तुका आमी वंदिता बलविल्ला तिरुवाग नन्नन्नु नी बलपडिसिते येसय्या बलविल्ला तिरुवाग नन्नन्नु नी बलपडिसिते येसय्या नन्न बलवु नी नन्न बंडे नी ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ವೈ ಮಗಳ ದೇವ ಮಗಳ ಸೌಮ್ಯ ಮಗಳ ಜಸ್ ತುವೇ ಕೆಲ್ಲೆ ತೆ ಉಪಕಾರ ಆಮಿ ತೋವಳ್ ತೋವಳ್ ಆಮ್ಚ ಮೋತಿಗ ಆಮಿ ಹಾಡ್ತಾಸ್ತಾನ ತಜೋ ಉಗ್ಡಾಸ್ ಆಮಿ ಕರ್ತಾಸ್ತಾನ ಉಗ್ಡಾಸ್ ಹಾಡೋನ್ ತುಕಾ ಅರ್ಘ ಆಮಿ ದಿತಾಸ್ತಾನ ತುಜಿ ಸ್ತುತಿ ಆಮಿ ಗೈತಾಸ್ತಾನ ಆಮ್ಚ ಫುಟ್ಲಾ ಜೀವಿತಾಂತಿ ಪ್ರಮುಖ ಜಾವನ್ ಆಮ್ಕಾ ಕಷ್ಟ ಆಯ್ಲೆಲ್ಲ ವೇಳಾರ್ ಪಂತ ವಾಹನ ಆಮ್ಚ ಜೀವಿತಾಂತ फूट करूंक आमकां मेळिल्ल्या वेळार तुज्या त्या महत्कार्यांचो उगडास आमकां ह्या कश्टांच्या काळार परत भावार्थ दवरूंक आधार दिता आनी अशें ह्या भावार्था वरवीं जी आजाप आमच्या जिवितांत तुवें आदीं केल्लीं आसात ती परत आमकां अनुभव करूंक साध्य जातात ताच्या की वर्ती आजापां आमच्या कश्टां वेळार भावार्थ आमी सांडिनासतना तुजेर दुबाव नासतना जें कितें बरें पण तुवें आदलें आमच्या जिवितांत केलें आसा तें अजुनूय करतलोय आनी मुखारय करतलोय म्हळ्यार त्या भावार्थान आमी जियेता तेन्ना हे देवा आमच्या जिवितांत व्हड व्हड कृत्य आमी अनुभव करता इज्रायल परचेचेर तुवें नदर घाली तांकां त्या इजिप्तांतल्या गुलामपणांतले तुवें भायर काडली तांच्या जिवितांत केदी व्हड असरयां तुवें केली भाई भिजयनासतना त्या थंड दर्यांतल्यान तुवें तांकां उतरां अशीं केलीं त्या फरव्याच्या रायाच्या सैना विरोध हजार रथां थंयसर आसलीं घोडे आसले आनी सगळीं सौस थंयसर आसली तांचे विरोधी तुवें तुजे इज्रायल परजेक तुवें जैतेवंत केलें पूण तीं दुबावलीं तुवें केल्ले ते उपकार परत तांच्या मतीक हाडूंक तीं सलवालीं आनी ह्या पासून तीं पुरपुरलीं जतना मास्तांत आनी मेरी बांत तांकां तान लागलेल्या वेळार ती तुज्या आदाराचेर भावार्थ दवरूंक सलवाली आनी ह्या पासत ती पुरपुरली देखून तुवें थंयसर विकाळ सरपांक धाडलें वय जेजू केदाळा तुजे उपकार आमी आमच्या मतीक हाडन आमी आमचो भावार्थ घट करूंक कश्ट अनवरां ती भावार्थ तिरकन तुजेर भरवसो दवरून फुडें वचोंक आमी सलवाता तेन्ना आमच्या उण्या भावार्थाक लागून आमच्या दुबावाक लागून आमच्या भिरांतेक लागून आमच्या कंदीक लागून आमच्या जिवितांतले कश्ट सर जातात हे सोम्या जेजू क्रिस्ता आयच्या दिसा परत आमी हांगासर आयल्या तुजे उपकार आमच्या जिवितांत केल्ले ते आमच्या उगडासाक आमी हाडटा आसतना येस उपकार तितले मात्र न्हय ताच्या की व्हड उपकार आमच्या जिवितांत
आजून तो करतो आणि फुडें तू करतलोय म्हळ्यार त्या भवार्थान आमचे जिवीत जियोंक तुझे नदर दवरून आमचे कश्ट फूट करोंक तुझे नदर दवरून आमचे गरजां खातीर भुरग्यांच्या गरजां खातीर कुटुंबांच्या गरजां खातीर हर एकल्याच्या गरजां खातीर मागोंक तिरासणेन आमी मागोंक धैर्य सुखय नासतना आमी मागोंक तुजेर भवार्थ तीर दवरून केदेंकस दुबाव नासतना आमी आमच्या जिवितांतले भयण करोंक तूं आमकां हर एकल्यान तुजे कृपेचो आशिर्वाद ह्या वखदाक दी म्हणून आमी तुजे लागीं मागतां ह्या आमच्या भवार्थाक लागून आमच्या त्या तिरासणेक लागून आमच्या त्या कळनांतल्या मागण्यांक लागून आमच्या जिवितांत आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या वावरांत तुजी वर्ती आजापांत तूं कर तुजें बेसांव आमकां सदांच सांगात दिवन दित हे जेजू तुका आमी अर्घां दिता हांव तुका होगलाब दिता हांव तुजी स्तुती गाता हांव तुका महिमा दिता हांव अर्घां तुका समया जेज होगलाब तुका समया जेज स्तुती तुका समया जेज जय जय तुका समया जेज हर्षित हांव तुका समय जेज वंदित हांव तुका समय जेज महिमा तुका समय जेज आराधान तुका समय जेज स्तुती तुका समय जेज होगलाब तुका समय जेज हालेलुया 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 हे समय जेजू क्रिस्ता आमच्या कष्टा वेळार आमच्या दुबावा वेळार आमकां सगळे कश्ट रेवट घालता आसतना तुजे वड कृत्यां तुज्या इज्रायल पर्जतेन ती केल्ली ती आमच्या मोतीक हाडून धैर्य सुखय नासतना भवार्थांत आमी अस्कल जायनासतना तुज्या त्या वर्त्या बळाचेर विश्वास दवरून तूं आमचें खडप म्हणल्यार जाणा जावन आमी भवार्थान फूट करोंक आनी तुजें महत्कार्यां आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक आमकां तूं फावो कर आनी हांगासर तुजे समारोहान तुवें केल्ले उपकारांक अर्घां दिवन तुजे उपकार नियाळ कर हांगासर आसलेल्या तांकां तुज्या त्या मोगाचेर तुज्या त्या वड पदवेचेर भवार्थ दवरून आनी त्या भवार्था द्वारे तांकां खंडीत मेळटलें म्हळ्यार त्या पातयेन तांचें जिवीत फूट करूंक आनी ह्या भवार्थ सफळ जावन तें बरेंपण तुम तुज्या ताम जोडून तूं तांकां फावो कर म्हणून हे जेजू तुजें समारोहान ह्या सक्रामेदा समारोहान ह्या पवित्र उंड्या समोर हजर आसा तुज्या समारोहान आमी मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका समया जेज होगलाब तुका समया जेज स्तुती तुका समया जेज जय जय तुका समय जस हर्षित हांव तुका समय जस वंदित हांव तुका समय जस महिमा तुका समय जस आराधान तुका समय जस वंदन तुका समय जस होगलाब तुका समय जस येसुवे स्तोत्र येसुवे स्तोत्र येसुवे नमन येसुवे वंदने येसुवे आराधने येसुवे स्तोत्र हालेलुया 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 मगळ भवन आनी भयणीनो आमी समेस्त उबी रव्या आयच्या दिसा पापा फ्रांसिसान शांती खातीर समाधाना खातीर आमकां मागोंक उलो दिल्लो आसा आनी प्रमुख जावन इज्रायल आनी फलेस्तिना मदें जें झूज जावन आसा तें बेगीनच थांबोवंक दोनी राष्ट्रांत शांती स्थापन जावंक मागोंक आमकां आज उलो दिल्लो आसा मोगाळ भवनो आनी भयणीनो शांती आमकां सगळ्यांक गरज आसा शांते खातीर आमी आशेता हांगासर जायतीं जाणां त्या सामान बरोवन घालतात आनी तांणी बरयता आसतना एक संगत हांवें पळयली आसा ती मागतात कुटुंबांत शांती येवं कुटुंबांत समाधान येवंक वय कुटुंबांत मात्र न्हय आमच्या राष्ट्रांत आमच्या देशांत आमच्या समाजांत हर एकांत आमकां शांती जाय केदळ अशांती आसा तो वेळ सगळें नाश जाता देसवट जाता अशांती आसल्यार थंय कितेंच बरेंपण उपजाना केदळ मगळ भवन आनी भयणीनो शांती आसा समाधान आसा तो वेळ सगळें बरें जाता आमचें जिवीत भलायकेवंत उरता आमचो वावर करूंक आमकां साध्य जाता आमकां संतोश जाता खंयसरी वचूंक भिरांते विणें आमकां जाता कोणाय लागीं भिरांते विणें आमकां उलोवंक जाता अशांती आसल्यार कोणा लागीं उलोवंक सयत आमकां भिरांत दिसता वय मोगाळ भवन आनी भयणीनो शांती समाधान आमकां गरज आसा
आनी हे शांति समाधान आमी मागता आसतना आमी विचारता आसतना शांतीचो कुवर शांतीचो सागर तो देव तो जेजू क्रिस्त ही शांती दिनासतना आमकां रावना आनी ही शांती दिवच्या खातीरच ताणें आमच्या संगता आसचे खातीर आनी ह्या शांतेते आमकां व्हरचे खातीर ह्या शांतेचो ह्या समाधानाचो अनुभव आमकां दिवच्या खातीर वय आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमच्या सर्गींच्या बापान आमकां त्या आत्म्यांक दिल्लो आसा त्या पवित्र आत्म्यांक आमचेर पाठयलेलो आसा. पळया मुखार भावानो आनी भयणीनो गलात घरांक बरयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार 5:22-23 वळ अशें म्हणटा. पूण आत्म्यांचें फळ हें मोग संतोश समाधान सोसनिकाय दयाळाय बरेंपण विश्वासीपण बळेंपण स्वाधमन वय आत्म्यांचें फळ हें आत्म्यांचें फळ आमच्या जिवितांत ये जें जाल्यार आत्म्यांचें झाड आमचें तें आमी लावंक जाय. आत्म्यांचें बी आमच्या काळजांत आमच्या आत्म्यांत आमच्या जिवितांत आमी तें ओंपूंक जाय. तें बी ओंपता आसतना मात्र मोगाळ बाबान आनी भयणीनो आनी त्या आत्म्यांक रावंक पुराक जाल्लें जिवीत आमी जियेतां तेन्ना मात्र कशें एक झड लायल्या उपरांत ताका पुराक जाल्लें ईट आमी घालूंक जाय ताजो पोस आमी करूंक जाय तोवळ मात्र तें झड वाडटा. तशेंच आत्म्यांक आमच्या थंय घाल्लें तें झड तें बीं किरला जाय जाल्यार ताका पुराक आसलेलें जिवीत आमचें तें आमी जियेतां तेन्ना तें झड वाडटा आनी असलीं सगळीं फळां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. वय मगळ भवन आनी भयणीनो हें पवित्र आत्म्याचें फळ आमचें तें जोडच्या खातीर ह्या पवित्र आत्म्याक आमचें तें आमी घेवंक जाय. ह्या पवित्र आत्म्याक आमी जायते पटी घेतलां आमच्या पवित्र स्नानान ताका आमी आपणायलां पूण जायते पावटी मगळ भवन आनी भयणीनो ताची वाडावळ जावं ना. कित्याक म्हळ्यार तसलें पूरक जिवीत तो रूख वाडचें तसलें पुरक जिवीत जियोंक आमी सलवल्लीं आसां. वय परत त्या देवा लागीं त्या जेजू लागीं आमी माग्यां आमची सूख आमी वळखून घेवया. परत त्या पवित्र आत्म्या त्या रुखाक आमचे थंय लाय आनी असलीं फळां आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या सजारां आमच्या भुरग्यांत थंय आमच्या युवा जाणां थंय हर एकल्यान थंय तीं फळां लाभाशें आमकां आधार दी म्हणून एक घडी भर मावनपणी आमी माग्या. सकट आमचे दोळे आमी दामप्या जेजू लागीं माग्या. परत रोमा घरांक बरयलें पत्र 14:17 अशें म्हणटा. देवाचें राज कवचांत आनी पियोंचांत आटापून ना. देवाचें राज कवचांत आनी पियोंचांत आटापून ना. तोच आमच्या जिवितासो शेवट न्हय. कवचें पियोंचें तितल्यारच आमचें जिवीत आखेर जावंक नजो. तो मुखारसून म्हणटा बगार नीत समाधान समाधान. देवाचें राज समाधानांत आटापण आसा. खंयसर समाधान आसा थंयसर राज आसा देवाचें राज आसा. खंयसर अशांती आसा खंयसर झूज आसा थंयसर सैतान एक्टीव आसा. देवाच्या राजाचें तें समाधान थंयसर उरोंक तो सोडिना तें समाधान काडूंक तो प्रयत्न करनासा. आनी त्या देखून आत्म्याच्या बळान आमी आसूंक जाय झुजोंक जाय. परत थंयसर रोमांगरां बरोवन सांत पावल म्हणटा पवित्र आत्मा दिता तो संतोश भोगच्यांत देवाचें राज आटापून आसा. वय हो पवित्र आत्मा आमचें तें आसा तेन्ना आमच्या काळजांत येता तेन्ना आमचें तें वस्ती करता तेन्ना हो पवित्र आत्मा मात्र तो संतोश तें समाधान तें बरेंपण आमकां दिवंक शकता. तर मगळ भवन आनी भयणीनो परत आमी माग्या ह्या जेजू लागीं त्या देवा लागीं त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागता आसतना विचारता आसतना दुबाव विणय तो आमकां दिता. आनी ही बसावणी आमकां पवित्र पुस्तकांत दिल्ली आसा गॅरंटी आमकां दिल्ली आसा. आमी मागता आसतना पवित्रत्म मागता आसतना आमकां मेळटलो आनी तो पवित्रत्म येता आसतना आमचें थंय वस्ती करता आसतना हो पवित्र आत्म तें समाधान ती शांती आमकां दितलो. ह्या पवित्र
आत्म्यांक आमी आमचे तें येवकार करिया सर्गेंच्या राजाचे कृपे जरी म्हणलें तें गीत आतां आमी गाविया आनी त्या पवित्र आत्म्यांक आमचेर देवन येवच्याक आमी मागया. आमी सर्वां आमचे दोळे दामप्या आमचे हात आमी वयर करया आनी गाविया गीत सर्गेंच्या राजाचे कृपे जरी देवन ये वेगिंस तू मोगाजरी राजाचे कृपे जरी देवन ये बेगिन्स तो मोगाजरी सर्गेंच्या राजाचे कृपे जरी देवन ये बेगिन्स तो मोगाजरी सताच्या आत्म्या सतमाकाशी काय नीतीच्या सूर्या उजवाडपांक म्हणा सताच्या आत्म्या सतमाकाशी काय नीतीच्या सूर्या उजवाडपांक सर्गेंच्या राजाचे कृपे जरी देवन ये बेगिन्स तो मोगाजरी सर्गेंच्या राजाचे कृपे जरी देवन ये बेगिन्स तो मोगाजरी आत्म्या भेमोचें दावंडाय झुजोंच्या आत्म्या कंत मोचे निवराय धैर दिवच्या आत्म्या भेमोचें दावंडाय झुजोंच्या आत्म्या कंत मोचे निवराय सर्गेंच्या राजाचे कृपे जरी देवन ये बेगिन्स तो मोगाजरी सर्गेंच्या राजाचे कृपे जरी देवन ये बेगिन्स तो मोगाजरी ये पवित्र आत्म्या तो जाऊन असा आहे कृपेची जर सर्गेंतां देवन येवचे ती ये जरीक आमी आशेतां तेतना या जरी थावन आमची थान आमी थांबोवंक आशेतां तेतना जी थान आमचे थंय आसा मोगाक शांतीक समाधानाक ती थान भगवंचे उर्बेण आनी आशेन या जरींतले पियोंक आमी अत्रेकता आसतना ये जरी ये पवित्र आत्म्या तू सर्गेंतां देवन येताय हे पवित्र आत्म्या मनशाच्या पदकाक लागून मनशाच्या स्वार्थाक लागून मनशान ताचे थंय मोग एकठांय करूंक चलवल्ल्या सरी जावन ह्या संवसारांत आमच्या समाजेन आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिणेंत आमी शांती समाधान होगडायलेले आसा आज हे जेजू तुज्या पवित्र आत्म्याक आमी मागता आसतना ह्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे जरीक धाडून ह्या जरी तावन आमी पियेशें कर
या शांति खातीर या मोगा खातीर या समाधाना खातीर आमकां आजचे तित्तान संपूर्णपणे थांबय. शाश्वत समाधान आमच्या कुटुंबांत आमच्या राजांत आनी प्रमुख जावन इज्रायल आनी फलिस्तिनांत ती शाश्वत शांती वस्ती ह्या दिशेन आसा जावं दी म्हणून आमी मागता. देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय. देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय. सर्गीच्या राजाचे कृपे झरी देवोये बेगीन तो मोगाजरी. सर्गीच्या राजाचे कृपे झरी देवोये बेगीन तो मोगाजरी. हालेलुया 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 हालेलुया. ये पवित्र आत्मा आमच्या ते येऊन एक रूप जाऊन तो वाटत त्यातना सगळी शांतीचे समाधानाचे फळा आमका भोगवंक तो दिताय. ये पवित्र आत्म्या आमचे देवोनी या संसाराचे तू देवोनी आमच्या समाजाचे देवोनी आमच्या कुटुंबाचे देवोनी हंगासर शांती खातीर समाधाना खातीर आणि सगळे बरेपण असच्या खातीर एकामेका समजणे असच्या खातीर आम्ही आश्रयत असताना आम्ही आशेत असताना आम्ही मागता असताना तू देवोनी येऊन एक रूख जाऊन आमच्या मध्ये राहून या शांतीची समाधानाची फळं आमकां तू दी म्हणून तुझ्या लागे मी मागता. ये पवित्र आत्म्या आमच्या मागणे ऐकून घे. ये पवित्र आत्म्या देवोनी ये आणि शाश्वत शांत समाधान आमच्या ते आमच्या काळजांत रास कर म्हणून हे पवित्र आत्म्याच्या दिसा तुझ्या लागे आम्ही खतखते उरपेन आम्ही मागता अत्रेगाने मी मागता. आमच्या मागणे जण एकल्यान करचे हंगासर एक कुटुंब जाऊन करचे एका ताळ्यान बोप मारून तुका माग भटवचे मागणे तू ऐकून घे आणि आमचे देवन हे तुझे ते शाश्वत शांती शाश्वत समाधान आमकां दी म्हणून हे पवित्र आत्म्या आम्ही तुझ्या लागे मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घां तुका समयान जस अर्घां तुका समयान जस होगलाप तुका समयान जस होगलाप तुका समयान जस स्तुति तुका समयान जस स्तुति वंदन तुका समयान जस वंदन तुका समयान जस जय जय तुका समयान जस महिमा तुका समयान जस आराधना तुका समयान जस हालेलुया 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 हालेलुया. स्वर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवोन ये वेगेंस तो मोगाजरे. स्वर्गीच्या राजाचे कृपे जरे देवोन ये वेगेंस तो मोगाजरे. समस्त में बसिया मुगळ भवनोने बेनो शांती खातीर समाधाना खातीर आम्ही मागता. या शांती खातीर समाधाना खातीर आम्ही आशेता अत्रेकता जायते प्रयत्न चलता. आम्ही पळयता कुटुंबांत जर कितेंय घुसपड आयली जाल्यार घोवा बायल्या मदें बापय भुरग्यां मदें या कुटुंबा मदें आनी सेज समाऱ्या मदें तक्षणच प्रयत्न सुरू जाता तांकां सारकें करूंक तांकां समान करूंक. कोण एकल्या मनशाक आमी मध्यस्थ जावन आपयता. आतां राष्ट्रा मदें झूज जाता आसतना झूज जाता आसतना शांती समाधाना खातीर
वावर आरंभ जाता, आरंभ जाता थोड़े राष्ट्रांक मध्यस्थ जाऊन आपोवणे दितात। आणि अशे मगळ भवन आणि बहिणीनो कोणाय एकल्याच्या मध्यस्थे वरवी जैत्य पवटी आमच्या मनुष्यांच्या मध्यस्थे वरवी आमच्या उलवण्या वरवी आणि एकल्याक आम्ही समजयल्या वरवी आणि एकल्याक इले साहेबा तिरसन कणगे समाधान कणगे म्हणून आम्ही ओत्ताय केल्या वरवी जैत्य पवटी समाधान जाता। बेसान जाल्ले कुटुंबां एक जातात, बेसान जाल्ले संबंध परत एक जातात। जर मगळ भवन आणि बेनिनो एका मनशांचे मध्यस्थके वरवी हे सगळे बरें पोवन जाता आसतना देवाक आमचो मध्यस्थ जावन आम्ही आपयता आसतना त्या पवित्रात्म्यान आमचो मध्यस्थ जावन आम्ही आपयता आसतना खंडीत जावन दुबाव विणे त्याच्या विचित्र वाटांनी हे समाधान आमच्या काळजांत आमच्या कुटुंबांत खंडीत जावन रास करता। त्या देखून आम्ही तसल्या पातीनेन आम्ही उरोवंक जाय म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां तवळ तवळ सांगता, तवळ तवळ सांगता। आणि जायते पावटी हीं उतरां आमकां कळीत नांत देखून तें समाधान आमी भोगूंक तें हाडूंक आमी सलवता। मुगळ भवनो आनी बहिणीनो थोडीं उतरां पवित्र पुस्तकांतलीं हांव तुमचे मुखार दवरतां। ती मतींत व्हरात, काळजांत दवरात, काळजांत जागोवन दवरात। कशें मुरयेन उतरां काळजांत जागोवन दवरलीं गे तशें आमी जागोवन दवरना। जागोवन दवरचें म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार आमकां पवित्र पुस्तक तज्ञ म्हणटात जागोवन दवरचें म्हळ्यार काले तेंस दवरचें न्हय। आमी भांगार या आनी कितें खंय गे एका लॉकरांत भितरल्या लोकांत लॉकरांत आमी दवरता। ताज्या उपरांत आमकां सडाव जावन ताजो उडास आसाना न्हय गे, थंयसर आसता आमची एक पाती न्हय थंयसर भद्रतेन आसा म्हणून तशें दवरचें न्हय। जागोवन दवरचें देवाचें उतर जागोवन दवरचें म्हळ्यार तवळ तवळ आमी त्या उतरांक भेट दिवंक आसा, तीं उतरां मतींत हाडूंक आसात, तीं उतरां आमच्या हातांत आमी खेळोवंक आसात, आमच्या दोळ्यां मुखार तीं हाडूंक आसात। तें जावन आसा मगळ भवन आनी बेनिनो उतरां जागोवन दवरलेलो अर्थ। मुरयेन तेंच केलें, मुरयेन तिका समजनातलेलीं तीं देवाचीं उतरां, अखंड उतरां तीं बाबार्थान तवळ तवळ तिच्या मतीक तिणें हाडलीं। आनी ह्या वरवीं तिच्या जिवितांत कितें जालें पळया। कुर्साच्या त्या आपल्या आपल्या पुताच्या कुर्साच्या मरणा वेळार सयत ती समाधानान आसली। तें वळवळ्यांचे सोम्या जेजू क्रिस्ताचें मरण पळोवन ती गडबडली ना, ती तिची मोत चुकोवन फोडली ना। त्या देखून हें देवाचें उतर हांवें सांगचें तें काळजान दवरा, हें उतर घेवन तुमी घरा वसा आनी तें थवळ थवळ हर एका दिसा म्हळ्यार मेरेन तुमच्या मतींत तें हाडा। पळया कसलें बदलावान तुमच्या जिवितांत जाता, कसलें समाधान तुमच्या जिवितांत येता, ताका तुमीच साक्ष जावन उरतल्यात। फिलिपी घरांक बरयलें पत्र चवथो अवस्वर सवी आनी सातवी ओळ अशें म्हणटा भोव अपुरबायेचीं उतरां। हांगासरी उतरां अशीं बरयलेलीं आसात, कसलोच खंत हुस्को धरिनाकांत, कसलोच खंत हुस्को धरिनाकांत, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी म्हणान देवाक कळीत करा। खंत काण बसचें न्हय, कंत धरची न्हय, उस्को धरचो न्हय, बदलाक येया। जें कितें तुमकां खंतीक कारण करता, जें कितें तुमच्या बेजारायेक कारण करता, तें येवन त्या देवा लागीं सांगा। तें उपकारी म्हणान फाटले उपकार उगडासाक हाण। देवान इज्रायल परजेच्या जिवितांत कितें सगळें केलां त्या पवित्र पुस्तकांत वर्णिल्लीं तीं घडिता। देवान झुजलीं तीं झुजा, देवान दिल्लें तें ताच्या सेवकांक दिलें तें बळ, तें सगळें मोतीक हाडन, मोतीक हाडन तुमच्यो गरजो तो देव तेंच बरेंपण तुमच्याय जिवितांत दुबावनासतना करतलो म्हणल्यार त्या चिंतपान तुमच्यो गरजो सांगा। दुबावान न्हय, म्हज्या जिवितांत जायत की या जायना जायत,
म्हज्या मागण्या आयकात गी या आयकना जायत, म्हाका मेळात गी मेळना जायत. तस जाल्यार बाबा, तस जाल्यार दुबावान न्हय म्हगळ भावन आनी भयणींनो, तस जाल्यार दुबावान न्हय. हांवें जायते पोटी हांगासर आयलेल्या हर एकल्यांक हांवें सांगचें आसा, खंत आमच्या जिवितांत आजापांक करूंकूच करिना, भें तुमच्या जिवितांत असऱ्यांक करूंकूच करिना, करूंकूच करिना. पवित्र पुस्तकान खंयसर एक दाखलो म्हाका दाखोवन दिया, आपणें कंत काडलेल्या वरवीं आजाब जाल्लो एक दाखलो काण दाखया, बियल्ल्या वरवीं आजाप जाल्लो एक दाखलो पवित्र पुस्तकांच्या खंयच्या पानांत आसा ते म्हाका तुमी काण दाखया. ना म्हगळ भावन आमी बिलकूल ना. दुबावल्या वरवीं बियल्ल्या वरवीं बुडोले दाखले आसात, सोलवल्ले दाखले आसात, नाही गे सोलवल्ले दाखले आसात. पेद्र बुडलो आनी इजेल परस आमी पळयलां, दुबावल्या वरवीं सोळो पयल्ले आनी झुजां झुजल्या वेळारी दुबावल्या वरवीं बियल्ल्या वरवीं ते सोलवल्ले. दुस्मानाचो हात बळवंत जाल्लो, तांचो हात अस्कत जालो. केदळांत तूं भावार्थ दवरताय, तुजो हात बळवंत जाता. तुजो हात कितलो अस्कत आसा जाल्यार, तुजी पावलां कितली अस्कत आसा जाल्यार, मोगळ भवन आनी भयणींनो, तूं भावार्थ दवरताय तेन्ना, तूं विश्वास दवरताय तेन्ना तुकास कळीत नातलेल्या बरें तुजे हात आनी तुजे पांय बळादीक जातले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पूण मोगळ भवन आनी भयणींनो, तुजे ते कितली सकत आसूं दी, तुजे ते कितलेय बळ आसूं दी, तूं दुबावताय तेन्ना तें बळ उपकाराक पडना. तुजे हात पांय ते अस्कत जातात, दुबाव आमकां अस्कत करता आनी आमकां बुडयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पळया जें कितें हांवें सांगलें तें सांगसर साम पावलान पयल्यांच सांगलां, जें कितें हांव सांगतां तें ताचें तावन हांवें घेतलें, म्हजें तावन न्हय, म्हज्या बोल्सा तावन न्हय, हें म्हजें चिंताप न्हय, देवान उगडापें केल्लें चिंताप, देवाचें चिंताप, देवान उगडापें केल्लें सत, देवाची ती जाणवाय. आनी त्या देखून मुखार सून तेंसर म्हणटा, हांव हें सगळें वाक्य परत वाचून सांगता, कसलो कंत उसको धरिनाकांत, हर एक तुमची गरज मागण्यान अनुपकारी म्हणून देवाक कळीत करा, तो व्हड आमचे जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें. आमच्या जाणवायेक आटापूंक जायना तसलें, आमकां समजना तसलें तें देणें. देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. पळय मुखार भवनो आनी भयणींनो, देवाचें समाधान जोडूंक ही वाट. एक सवाल आमी आमकांच विचारूंक जाय, ही वाट आमी धरल्या गे, धरल्या गे, धरतां गे ही वाट धरतात कोण? तांकां तें समाधान खंडीत फावो जातलें. हें देवाचें उतर आज आमच्या नियाळाक आमी काडलेलें तें आमकां सांगता. परत हें वाक्य हांव वाचून सांगतां, म्हज्या उपरांत तुमी व्हडल्यान तें म्हणा, तुमच्या तोंडान तावन तें म्हणा. कसलोच कंत उसको धरिना कांत म्हणा, हर एक तुमची गरज, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान, मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा, देवाक कळीत करा, तो व्हड आमचे जणवायेन, आमचे जणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें. देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत, क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतलें, शाबीत राखतलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. किर्तन आमी काडलें जाल्यार 29 किर्तन 11 वळ, थंयसर किर्तनकार म्हणटा,
सर्वेस्पर आपले परजेक सकत दितलो दिता सर्वेस्पर आपले परजेक सकत दितलो आमी असकत म्हणून ताका कळीत आसा आमच्या सत्यन कितें जायना म्हणलें तें देवाक कळीत आसा आमी कितली असकत की म्हणून आमकां कळीत आसचें प्रसड त्या देवाक कळीत आसा आनी त्या देखून हांगासर किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पर आपले परजेक सकत दितलो सकत दितलो आमकां तो अबल रावंक सोडना सोडना त्या देखून मुखार भवनान बेन परत किर्तनकार मुखासून म्हणटा सर्वेस्पर आपले परजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो पयलें तांकां सकत दितलो आनी ह्या सक्तेचो फळ जावन शांतीचो आशिर्वाद तांचेर पडतलो आनी त्या देखून देवा सरशी येवन ही सकत आमी मागोवंक जाय त्या देवा लागीं आमी सांगूंक जाय देवाळे म्हज्या जिवितांत असले कश्ट आयल्यात म्हज्या कुटुंबांत असले कश्ट आयल्यात म्हजी भुरगीं म्हजी आई कानान म्हज्या भुरग्यांचो फुडार चिंतून म्हाका खंत जाता म्हजी भुरगीं मोबायलार आसा म्हजी भुरगीं वेळ पाड करतात शिकपा थंय गुमान दिनात कोणा कोणाचें आयकतात कोणा कोणान तावन कितें प्रेरण जोडतात आमच्या तरणाट्यांचे बोध सारकी ना आमच्या घरांत शांत समाधान ना येवन देवा लागीं सांगा आनी धवळ धवळ किर्तनकारान सांगलेल्या प्रमाणे सर्वेस्पर तुमकां गज आसती सकत दितलो प्रेज लॉन हालेलुया हालेलुया आनी ताची सकत तुमकां मेळटा तेन्ना ती सकत तुमी घेतात तेन्ना कितें जातलें शांतीचो आशिर्वाद तुमचो जातलो तुमच्या कुटुंबान येतलो तुमच्या भुरग्यांक ते येतलो प्रेज लॉन हालेलुया हालेलुया आनी एक वाक्य इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें इपत्तारणे अवस्वर तिसरी वळ हांगासर सांगलेलें आसा जुदाच्या शहरा विशांत ताचें मन तीर आसा तूं ताका शांती समाधान दिताय पळय शांती समाधानांक आनी खंयच्याक थंयचो संबंद घडचे लागी म्हणून आमकां हांगासर कळटा मन तीर शांती समाधान मन तीर तिरासान हरियकांती तिरासान शांती समाधान खंय जाल्या रे कंत आनी शांती समाधानांक सांगता कुडसिल्लें आसा गे ना कुडसिल्लें ना त्या देखून कश्टां नश्टां वेळार आकांता वेळार आतां झूज जाता आसतना म्हाका कळिता सांगसर जायत्या जाणांची कुटुंबांदारां या तांची भुरगीं जावं पुरो इज्रायलांत आसात आमकां कंत जाता कितें जायत कितें जायना जायत आमकां कळीत ना पूण इज्रायलाचो देव पवित्र देव आमच्या मदें सदांच आसा इज्रायल बळवंत आसा आमी भिवची गरज ना इज्रायलाच्या परजेन कितलीं झुजां झुजल्यान पवित्र पुस्तक कांड वासात कितलीं झुजां झुजल्यान देव तांचे सवय रावन झुजला आनी देव आमच्या सवय रावन झुजता आसतना आमकां सलवनी ना सलवनी ना शांती समाधान बेगीनच तें रास करतलें त्या देखून शांती मेळत जी जाल्यार तिरासनेन आमचो बाबार्थ आमी सांबाळून दवरूंक आसा आमचें मागणें तें फुडें व्हरूंक आसा मुखासून व्हरूंक आसा मग्न सोडचें न्हय मग्न उणें करचें न्हय शॉर्टकट धरचें न्हय बदलाक तिरासनेन हें सगळें आमी फुडें व्हरता तेन्ना हें जातलें कित्याक तें तुजेर विश्वास दवरता पळय कितलें अपुरबायचें उतरां मगाळ बाबान आनी बेनीनो अखेरीचें एक वाक्य सडीत वेळ आमकां ना देखून जुवांव जुवांसो वांचेल चौदावा वस्वर इपत्तेळने वळ समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता संवसार असलें समाधान दिवंक शकना पळया हांगासर कितें सांगलां गे म्हणून समाधान तुमचें तें हांव सोडून वेतां दवरून वेतां म्हजें समाधान तुमकां दितां संवसार असलें समाधान दिवंक शकना तुमी खंत काडची सोडा भियोवचें नाका पळया
समाधान विश्रांत जेजु उलता तक्षण थर एक शेमटी कशे ये उतर आसान कली उतर ती खे उतर कंत काटे नाकान बिया नाकान हमें कंद काटे सड जाता नहीं गे वही कि नहीं कंद काटे सड जंगसर यहाँ कलटा खत बेंत खत घेन घेन ये हमें सकटांक संगे हंगसर अरे तुझी कंत तुझी भिरंत हंगातर सोण आसा आरव आसा मुझे ती मका आसूं दी हम सकट घता हंगा दौर वसा हंगसर आई सगली तुमचे कंत तुमचे भिरंत हंगसर सोण वसा आरव आसा पळया विदीन नो टाइम शांत समाधान तुमचे जाता जर कंत वर्षा जाल्यार भिरंत वर्षा जाल्यार अजापन जायना शांत समाधान रास करिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अखेर कर चपड़े आनी एक वाक्य तक सीमित जल्लें ते पेद्रुचे पैले पत्र पंचवावसवर सत्वी वोट सगलो तुमसो हुस्को ताचेर सोडा तुम्ही घेवन रावा नाका आमी करचे सुक्ती आमी घेवन रावचे सगळी कंत सगळो हुस्को आमी घेवन रावचो ताचेर सोडा म्हळ्या प्रमाण सोडचे धरचे न्ही धन रावचे न्ही धन रावल्यार सोडल्या बरें जाता गे कंत हुस्को धन रावल्यार ताचेर तो सोडल्या बरें जाता गे जायना सोडल्या उपरांत सोडीचेस न्ही गे गाळी पटा गाळी पटा उबयता आसतना धन रावल्यार आमच्या कंट्रोलारूच आसता आमच्या कंट्रोलारूच तो आसता सोण सोडचो म्हळ्यार सोण सोडचो वेसो ताका ताचे इतल्याक उबोवंक सोडचो कंत म्हणलो गाळी पटा सोरंगो तो आमी सोण सोडीचे धन रावचो न्ही त्या देखून हांगासर पेद्रू आपल्या पहिल्या पत्रांत आमकां आपुर्बायन म्हणटा पांचव्या स्वरांत आनी सत्वे बोळींत सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक कारण आसा कारण तेंस दिल्लें आसा तस्स तुमची जतन घेता तस्स तुमची जतन घेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 त्या देखून हें वाक्य परत्यान आमी एक दोन पटी म्हणया सगळो तुमचो हुस्को सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा ताचेर सोडा कित्याक तस्स तुमची जतन घेता तस्स तुमची जतन घेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आमी सर्वां उबे रावया आमचे दोळे आमी दंपया आमचो भावार्थ आमचो विश्वास ह्या देवाचेर आमी कसोव्या म्हज्या मतीन कसली खंत आसा कसलो हुस्को आसा कसली भिरांत आसा कसलो आखांत आसा सगळो ह्या सोम्यांचेर आमी आतां सोडया आमी तो धन रावचो नाका ही खंत ही भिरांत हांव धन रावता तेन्ना हांव बुडटां हांव सलवता हांव निराशेंतच उरता शांत समाधान म्हजें दायज जायना सगळी खंत तुमची सगळो हुस्को तुमचो देवाचेर सोडा तुमच्या विशांतलो जावं पुरो तुमच्या फुडारा विशांतलो जावं पुरो काम मेळच्या विशांतलो जावं पुरो भुरग्याच्या देण्या विशांतलो जावं पुरो घर नावार जावचो हुस्को जावं पुरो जाग्याचे समस्या जावं पुरो संबंधांत आयलेले समस्या जावं पुरो पिडेचो हुस्को जावं पुरो पिडेचे कंत जावं पुरो सगळे ताचेर सोडा आनी म्हज्या उपरांत हें मागणें करा मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू हे घडये म्हजे सगळे कंत
म्हजी सगळी भिरांत तुजेर हांव सोडतां, आनी मुखार त्या विशांत हांव खंत करिना, कित्याक तूंच म्हजी जतन काण घेताय, तूंच म्हाका राखताय, तूंच म्हाका सांबाळताय, आनी ह्या खंतीच्या गुंडा येता हांव न, आनी ह्या भिरांतेच्या वादळांत हांव न, तूं म्हजो जीव वाटायताय। हे जेजू, आयच्या दिसा म्हजे थंय आसलेली सगळी खंत म्हज्या विशांतली, म्हज्या कुटुंबांदारा विशांतली, म्हज्या भुरग्यां विशांतली, इज्रायल गांवांत काम करनासल्या भाव भयणी विशांतली, वावरा खातीर सोदून आस वावरा वावराचे सोदनेर आसच्या आमच्या भाव भयणींची सगळ्यांची कंत तुजेर हांव सोडतां, आनी तुजे जतनेचेर धैरान विश्वासान रावन म्हजें जिवीत हांव जियेता। अर्गान तुका सुम्या जस, होगलाप तुका सुम्या जस, सुती तुका सुम्या जस, जय जय तुका सुम्या जस, हर्षितांव तुका सुम्या जस, महिमा तुका सुम्या जस, आराधान तुका सुम्या जस, वंदन तुका सुम्या जस। हालेलुया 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 हालेलुया। सर्व आमी दिंबेर पडया, देवाचो आशीर्वाद आमचेर आमी मागून घेवया। देवोडा सक्रामेंता सस्तांग नामन करूया, पूर्विल्या त्या रूपा बोदला नव्यो रीती आदया, सर्वमीच्या अस्कद विश्व्या भावार्थाचे पण दिव्या, जशे बापा तशे पोता उल्लासानी स्तुती जा, पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हरसिता, तुका दोगायच्या स्पेरिता समसमी ना वाडता। प्रार्थुया ये सोम्यान जेजू क्रिस्त, ह्या विचित्र सक्रमेंता काल तुज्या कश्टांस उगडास तुवें आमकां सोडलाय, तुजे सोडवणेचो फळ सदांस आमचे थंय आमी बगी सारको, तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं, आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना।